नमस्कार. आयच्या हिडोनात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज वेगळो विशय आसा आनी तितलोच म्हत्वाचो आसा आनी तो म्हळ्यार गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचो. वेगवेगळे ग्रुप तयार जाले, वेगवेगळे कॅम्प तयार जाले, वेगवेगळे लॉबी तयार जाल्यो. पण एक गजाल गोवा क्रिकेट असोसिएशना भितर कन्सिस्टंटली आसा ती म्हळ्यार करप्शन, क्रिमिनॅलिटी आनी तेच चेहरे जे एकमेकाचे आरोप करत असतात. पयली फावट आतां अशी परिस्थिती आयल्या की आदले क्रिकेटर एकठांय आयल्यात आनी तांणी सद्याक असोसिएशनाक धारेर धरला. कितें हें प्रकरण नेमकें आनी हातूंतल्यान नक्की कितें निष्पन्न जावप गरजेचें हाजेर आमी भासाभास करतात. आमचे बरोबर आसात जाणी GCAची विकेट उडयिल्ल्याच जमा आसा ते गोंयचे नामनेचे क्रिकेटर कोच हेमंत तांगले. सर, स्वागत तुमचें. म्हाका एक सांगात, काल बोवाळ जालो. बोवाळ कित्याक जालो आनी तुमगेलो काल वचून थंय निदर्शनां करपाचो हेतू कितें आशिल्लो? बरें, ह्या फावटी जी पळय तांणी कमिटीन म्हणजे प्रेसिडेंटान जी मिटींग आपयल्ली, एमर्जन्सी मिटींग, तातूंत एक नवीनच क्लॉज घालो ताणें सगळे की लायफ मेंबरांनी 4 दीस पयलीं येवन थंय रेजिस्टर करपाक जाय. हो क्लॉज जनरली हरशीं आसना तशें? ना ना ना, खंयच्याच मिटिंगेन आमच्या बायलॉजान ही तरतूद ना. फक्त ह्याच मिटिंगेक कित्याक घाली ताणें पूण तो संशय आयलो ना आमकां. आनी समजा सगळे 2-2.5 मेंबर आसात ते सगळे येवन हे कशें आसतलें, म्हणजे 4 दीस पयलीं येवन मागीर परते घरा वचून मागीर परती मिटिंगेक हजर रावप शक्य ना न्ही. मुंबय आसात, बेळगांव गेल्ले आसात, खंय वेगळे आसात. तर हातून संशय आसा म्हणून आमी एक ग्रूप तयार केलो. म्हणजे रणजी ट्रॉफी आमच्या असोसिएशन आतां तयार जाताच, प्लस आमचो बाकीचो ग्रूप आशिल्लो. सो वी ओपोज इट. तुमी अशें करना कारण मिटिंगेन इल्लिगल. सेकंडली, त्या मिटिंगेन हे तिगूय चेअर करतात. प्रेसिडेंट हॅज कॉल्ड दॅट मिटींग. सो प्रेसिडेंट इज ऑलरेडी अंडर स्कॅनर. FIR नोंद जाला ताजेर आनी तिगूय तुमी चेअर करतले म्हणटकच आमी उलोवप कोणा कडेन? आमी आमच्यो कागाळी त्याच लोकां कडेन करप ज्यांचे संशय आसा आनी FIR नोंद जाला. सो दीस मिटींग वॉज टोटली रिडिक्युलस. इट शुडंट हॅव बीन कॉल्ड. आनी वी प्रोटेस्टेड बिकॉज वी डीड नॉट गेट एंट्री इनसायड. आमी थंय वचून हेंच सांगतले आशिल्लें न्ही की इल्लिगल म्हणून. आनी शेवटी आमकां जाय तेंच जालें. इट इज एडजर्न. म्हणजे जवळ जवळ ती गेल्ल्यानूच. पण म्हाका एक गजाल सांगात, तुमकां कितें अभिप्रेत आसा? आतां FIR जाल्या, आतां असोसिएशन म्हणटा की आमी इंटरनल प्रोब करतात, आमी मिटींग आपयतात स्पेशल, आमी हो इशू तपासून पळयतात. ताका विरोध कित्याक तुमचो? ना ना, ताका विरोध बिलकूल ना. तांणी हे पयल्याच हातून तांणी डरकाळी फोडिल्ली. जेन्ना पळय हो स्कॅम भायर सरलो सुप्रीम कोर्टान इन मे, तेन्ना तांणी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली आनी तातूंत तांणी सांगिल्लें की आमी एक कमिटी नेमतले 3 सदस्य आशिल्ली. तातूंत GCA बरोबर कोणूच संलग्न नासलो, सगळे भायले, इंडिपेंडंट. ताका काडी मात्र संबंध GCA कडेन नासलो. तर ते स्वागतार्ह आशिल्लें. पूण एक म्हयनो जालो, खंय आसा ती कमिटी? ती कमिटी तर नाच. आतां पळय काल कितें जालें पळय, ते सगळे ते जो ग्रूप तांचो जमिल्लो तांचे भितरूच ते 3-4 लोकांक कितें काडलें. तर मान्यता कोणा आसा की एकदां ती अर्जंट जाली मिटींग म्हणटकच ताका लिगॅलिटी कांय ना न्ही. तांचे भितरूच एक ग्रूप आनी ते स्वागतारी आसा. पूण ती कमिटी कितें करूं शकता की तांचेच मनीस न्ही, तांकांच तेंको दिवन ताणें हाडिल्लो न्ही. तुमी म्हणटात की ही इंडिपेंडंट कमिटी न्ही. हय. आनी ही इंडिपेंडंट कमिटी नाशिल्ल्यान तांचे कडच्यान प्रॉपर फेर प्रूफ जावपाक शकना. करेक्ट. अशी परिस्थिती भितर असोसिएशना कडच्यान तुमकां आतां कितें अपेक्षा आसा? पयलीं तुमी तांकां रिजायन जा म्हणटात. बरोबर. कित्याक इतली वर्सां तांणी हें केलें. हेंच न्ही, हाजे पयलीं आतां ते हातून नासत पुणुया अशें धरुया. पूण ते 26 लाखाच्या स्कॅमाचें कितें जालें? दोगांच्यो सयो आसात न्ही. सेल्फान जे पळय पयशे काडल्यात त्या हातून 26 लाख तांणी उडयले काडून. तातूंत ह्या दोगांच्यो सयो आसात, प्रेसिडेंट आनी सेक्रेटरी तेन्नाचे, म्हणजे बाळू फडके आनी चेतन देसाय. ते मागीर कोर्टान वचून ते मागीर प्रकरण कशें हें जालें आय डोंट नो. पूण ते मागीर मुखार गेलेच ना. ताजोय आतां प्रूफ जातलो. बरें, तातूंत एक नासत अशें धरुया आमी. हाजें कितें आसा? हे स्कॅम कितें? म्हाका सामकें साद्या सोप्या शब्दां भितर गोंयकारां समजुपाक सद्याक आमी 3 कोटी बिन कोटी अशी व्हडली व्हडली फिगरां आयकतात. वॉट इज दीस स्कॅम? कारण तुमी हे कशें काडलें ताजेर मागीर येवया. बट लेट अस फर्स्ट अंडरस्टँड वॉट इज द स्कॅम. हो आतां खंयचो स्कॅम म्हणटा तुमी? 3 कोटी. 3 कोटीचो. तो
स्कॅम खूप झाले. स्कॅम खूप झाला विचारचे पडटा. तर 3 कोटीचो जो स्कॅम आसा पळय, 2,87,00,000 हो जो स्कॅम आसा तो एक चॅक आयिल्लो BCCI कडल्यान. TV रायट्साचे पयशे येतात. तो चॅक तो हातून आयला, ऑफिसान आयला, इट हॅज बीन एक्नॉलेज्ड, हांगा आयला. पूण तो चॅक डिपॉझीट जालो ना. तो फेडरल बँक तेन्ना जो अकावंट आशिल्लो, फेडरल बँक अशें कितें, तातूंत तो हें जालो ना. तो तसोच बॉल्सान उरलो कोणाच्या तरी. 5 म्हयने जातकर 6 म्हयन्यान तो मागीर लॅप्स जाता न्ही. ते एक DCB बँक म्हणून आसा, ती एका कम्युनिटीची बँक आसा. तर त्या कम्युनिटीच्या बँकेन हांणी खातें उगडलें. खात्याचें नांव कितें आसा? गोवा क्रिकेट असोसिएशन. स्टॅम्प बी सगळो आमचो गोवा क्रिकेट असोसिएशन आसा, ते हांगा दिसतलें तुमकां. आनी ताजेर हे दवरल्यात की प्रेसिडेंट इज विनोद फडके, सेक्रेटरी इज चेतन देसाई आणि अकबर मुल्ला इज द ट्रेजरर. तांणी तिगांनी सयो मारल्यात. अकबर मुल्ला इज कॉन्टेस्टिंग दॅट सिग्नेचर. मे बी ऑल द 3 आर कॉन्टेस्टिंग. ते आमी प्रोब करूं शकना न्ही. पूण हांणी कितें केलां, द मॅनेजर देर ललिता काकोडकर म्हणून, तांणी तांचे ओरिजिनल पासपोर्ट चॅक करून थंय ताजेर डुप्लिकेटाचेर बरयलां की व्हेरीफायड वीथ द ओरिजिनल. आनी हे पासपोर्टाचेर आनी चेतन देसायाच्या ड्रायव्हिंग लायसन्साचेर. तर आतां हे म्हणटात आमकां काय खबर ना, पूण हो पयलो प्रश्न येता, तो चॅक पयलो थंय कसो पावलो? तो त्या बँकेक तो डेपॉझिट केलो तो 5 म्हयन्यांनी. हय, 5 म्हयन्यांनी तो कसो पावलो? नंबर 2 इज हे तिनूय एकाच दिसा तिचे कडेन हे पासपोर्ट आनी ड्रायव्हिंग लायसन्स कशें पावले? म्हणजे एकाच दिसा तांणी मागीर त्या पयशांचें कितें जालें? मागीर एकदां पयशे भितर सरले की 49 चॅकांनी ते इल्ले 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 करून ते काडून घेतल्यात, विड्रॉ केल्या. हाजेर तुमच्या नांवान, फक्त नांवान, आडनांव ना, हेमंत, चेतन, आनी कोण आनी कोण आनी कोण अशे वेगळे वेगळे एकेरी नांवांनी लाखांनी रुपये कॅश काडले भायर. ओके. पूण एका हातून सूर्यकांत नायक म्हणून 10,125,12,000 अशें कितें तरी काडल्यात हातूंत आसा ते. तर तातूंत ते मातशे ताका लागून ते गोत्यान आयले. म्हणटा न्ही चोरी करतात न्ही, आनी चोर कितें तरी हे सोडटा, एक फाटल्यान चूक करून कितें तरी ताजे सुराग म्हणटा पळय आमी, ताजेर सोडटाच. त्या भशेन हें जालें आनी ताका लागून उलटें आमकां तें हें मेळ्ळें. तुम्ही मनी ट्रेल परत ट्रॅक उलटो गेलो आनी तातूंत ती DCB बँक लास्ट आयली. तुमकां तुमचे इन्व्हेस्टिगेशना भितर कितें कळ्ळें? तुमी जे प्रिलिमिनरी कितें केलां त्या इन्व्हेस्टिगेशना भितर तुमकां कितें केलें की नक्की ह्या पयशांचें कितें जालां? काय खबर ना त्या पयशांचें कितें जालें तें. ते GCAक येवपाचें, ताजेर खेळ क्रिकेट जावपाचें. ही बँक म्हणजे GCA म्हणटा हो अकावंट आमचो न्हीच न्ही. म्हणटकच ते बॉल्सान गेले ना सगळ्यांचे पयशे. तर आतां कोणे खाले आनी कितें खालें तें आतां येतलें न्ही भायर. पूण हांगा सद्या तो पयसो जो आमचो आसा, तो आमच्या क्लबांचो आसा, तो असोसिएशन जो आसा, तो असोसिएशना परतो येवपा जाय न्ही. आतां हे जेन्ना पळय सगळे भायर सरतले, पोलीस सक्षम आसाच, ते आपलें काम चोख करतले अशी आशा आसा. तर थंय अशें एकदां भायर सरलें की हांचे कडल्यान ते ज्याणी पळय चोरी केल्या पळय तांचे कडल्यान ते पयशे परते येवपा जाय आमकां. दुसरी गजाल आहा की तुम्ही सुप्रीम कोर्टाक गेल्ले. हय. तुम्ही सुप्रीम कोर्टाक कशे पावले ही केस घेवन? कारण तुम्ही जशी सांगला की मनी ट्रेल सकयल्यान वयर ट्रॅक केली, करेक्ट. तशेंच हांगा तुमकां वेल्यान सकयल येवचें पडलां. हें वेल्यान सकयल येवप कशें जालें? ना हें कितें आसा, BCCIचे मदीं खूब चडूच जाल्लें न्ही. ललित मोदी प्रकरण घे तूं, राजस्थान प्रकरण हें तें खूबच, बिहार प्रकरण मुख्य. ताजें एक मातशें एक बॅकग्रावंड दिता. बिहार क्रिकेट असोसिएशन आदित्य वर्मान एक केस घाल्ली की झारखंडाक कितें केलां काय म्हणून. आमी ओरिजिनल बिहार क्रिकेट असोसिएशन म्हण ती केस लोवर हातूंतल्या वयर वचून ती शेवटी BCCI कडेन हरत गेली आनी BCCIनूच सुप्रीम कोर्टान गेलें. दॅट वॉज द मेन, तांकां तो उलटो पडलो तो. तेन्ना तो बिहाराक घेतिल्लें सगळें सारकें येतलें. तर त्या हातूंत आतां IPL स्कॅम आयलो. तातूंत तो श्रीनिवासन हें तें सगळें ते अडकले. ताका लागून जस्टीस ठाकुरान आपल्याचेर घेतले आनी पयलीं ती मुद्गल कमिटी काडली आनी मागीर लोधा कमिटी काडली, लोधा कमिशन, 3 मेंबर कमिशन तें. लोधा एक रविंद्रन आनी बन्स अशें कोण नांव तें हांव विसरलो ना.
तर तांणी सगळ्यांक आवाहन केलें जांकां पळय येवपा जाय आमचे कडेन यात पूण क्रिकेट हातून. तर हांवें तांकां बरयलें की हे प्रॉक्सी सिस्टम हांगा पळय आमच्या हातून आसा ती उडोवपाक तुमी कितें मदत करूं शकता म्हणून एक लेटर बरयलें आनी 2-3 हांवें हे धाडले. ताणें म्हाका एक व्हडलो क्वेश्चन धाडलो म्हणजे लोधा कमिटी. लोधा कमिटीन व्हडलो क्वेश्चन तातूंत इट इज ऑल परवेडींग म्हणजे सगळें आसा तातूंत. प्रॉक्सी आसा म्हणजे तातूंत पयशे कशे खर्च जाता हे सगळें टोटल म्हणजे म्हाका एक 2 दीस तर लागले सगळें भरपाक आनी कितलेशे हे व्हडले हे जालें ते बाट ते हांवें धाडून दिलें. पूण तांणी म्हाका इंटरव्यूवाक हैदराबाद आपयलो थंय तांकां मेळ्ळो आनी सगळें हांवें तांकां एक्सप्लेन केलें प्रॉक्सी कशी मारक आसता आमकां ताका लागून हे असले स्कॅम जातात आनी बाकीचे सगळे मागीर ओगी रावतात आयदर बिकॉज ऑफ फियर ऑर बिकॉज दे गेट सम मॉनिटरी बेनिफिट्स प्रोबेबली. तर ताणें म्हाका बरो हे दिलो आनी सगळें आयकून घेतलें. अर्दवर तो म्हजे कडेन उलयलो आनी म्हाका सांगलें हांव ताका विचारलें मागीर इज दीस मिटींग गोईंग टू बी फ्युटायल. नो मिस्टर आंगले म्हणटू यू जस्ट वेट एंड वॉच एवरीथींग वील बी फायन. ताज्या आशिरा हांव तरी अजून आसा की तो मनीस जो आसा पळय हांगा गोंयांनी काम करून गेलो तो आनी गोंयकारांचे खूब खूश आसा. पणजी इज द बेस्ट सिटी इन द वर्ल्ड म्हणटा तो आनी सादो मनीस आसा हुशार सामको. डोंट वरी एवरीथींग वील बी फायन. आनी हळू हळू जशें पळय अनफोल्ड जालें तातूंत लोधा कमिटीचेर हें जालें कितें सगळे आमचे पळय असोसिएशन आसात दे वेंट अगेन्स्ट दॅट रिफॉर्म्स तांणी पळय हे रिपोर्ट दिल्लो पळय. तर लोधाच्या विरुद्ध हे एकठांय जाले मागीर ताज्या फॉर थोडे आसपा नाका पूण आय केम फॉरवर्ड आनी हांवें एफिडेवीट हें केलें की आय एम फॉर लोधा कमिशन आनी ती प्रॉक्सी वचपा जाय. ती पयली एफिडेविटां डिसेंबरच्या दरम्यान केल्ली सुप्रीम कोर्टान. मागीर आमकां हें मेळ्ळें धपाड. तर हे करून हांव मागीर एप्रिलान परतो गेलो आनी हे टायमींग हो आसा हांव सामको हें करता तो बरोबर टायमार बुद्ध दिता सगळ्यांक. आनी इट वॉज द लास्ट हियरींग ऑफ द सुप्रीम कोर्ट आनी आमच्या आदवोगादान इतलें बरें मांडलें की त्या जस्टीस ठाकुराक ते वेणुगोपाल म्हणून तांचो आदवोगाद आशिल्लो BCCI ताका उबो करून दीस इज द वे द फंड्स आर सायफंड क्वेश्चन. नाव यू आन्सर this. So how does where does the money go? BCCI money 141 crores are given in 4 years and a small state like Goa. So where did the money go? Have you had any tab on that? अशें करून ते सगळे विचारले. तो कितें विचारपा डोंट वरी नाव वी वील टेक ओवर. ओके. आनी अशें करून ते हियरींग बंद जालें आनी आतां 29 तारखेक जुनाच्या ते आतां हे दितले म्हणजे निवाडो दितलो. सो आतां हें जे स्कॅम आसा म्हाका एक व्हेरी फ्रँकली नाव फॉर द फर्स्ट टायम वी आर सीइंग ऑल एक्स क्रिकेटर्स कमींग टुगेदर. प्रामाणीकपणान विचारता खूब लेट जालो एकठांय येवपाक. खूब लेट. कुंभकर्ण आसा आमचे प्लेयर्स सामके न्हिदिल्ले सगळे न्हिदिल्ले आनी हाका लागूनच सगळें हें जालां. बाकीच्या स्टेटीन तशें ना. बाकीच्या स्टेटीन क्रिकेटर मागीर एक एकाडेमी कितें उगडटात किंवा खंय तरी खंयच्या तरी एकाडेमीन कोचिंगेक वतात किंवा एक क्लब उगडटा स्वताचो आनी भुरग्यांक खेळयता. हांगा आमच्या क्रिकेटान तशें कांयच करूं ना. सॉरी टू से म्हगेले बंधू ते पूण अशें जालां व्हेरी फ्यू. बाकीच्यांनी सरकारी नोकरी घेतल्या हांगा क्रिकेटर्स पूण ते परते क्रिकेटीन योगदान तांचें कांयच ना. ऑन द ग्रावंड आय एम टॉकिंग अबाउट. ताचो फायदो हांकां मेळ्ळो. बाकीच्या स्टेटीन तशें नासता. बाकी स्टेटीन हांव हिमाचल पळयलां राजस्थान बाकीच्या स्टेटी भितर प्लेयर एडमिनिस्ट्रेशना भितर सुद्दां येतात पूण क्रिकेटी भितर हे लोक भितर जायना. इवन BCCI ऑल्सो रनिंग ब्युटिफूल एज फार एज क्रिकेट इज कन्सर्न. सुंदर आमी विकतात न्ही सगळे एवरीथींग वी आर विनींग अँड प्लस न्यू प्लेयर्स आर कमींग. सो तांची सिस्टम जी आसा पळय व्हेरी प्रोफेशनल ती आमी फॉलो करपा नाका.